काल सांजे वेळार वेर्णा हांगच्या आग्नेल आश्रम लागसार बस आनी दुचाकी अपघातात दुचाकीक उज्यान अचकीत पेट घेतलो। कर्नाटकांतल्या एका 32 वर्सां पिरायेच्या मोटरसायकल चलोवप्याक लासून मरण आयलें। हे घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा। तुम्ही जाण आसतले की वर्स सोंपता एक्सिडेंट हे खूब जातात आनी हे जाता तितले फॅटल जातात आनी फॅटल जाता एक मागीर सगळ्या घरचे लोकांचेर व्हडलो आखांत येता आनी हेजे खातीर असोच एक एक्सिडेंट जो आसा वो दुर्दैवी एक्सिडेंट म्हणपाचो वो वेर्णा हांगा जालो। वेर्णा म्हळ्यार जे आश्रम आसा ह्या आश्रमा कडेन नुव्या आश्रम आसा त्या आश्रमा कडेन एक्सिडेंट जालो। हांगा खंय तरी रस्त्याचें काम चलतालें आनी हे काम चलता आसतना वन वे सायड जेन्ना ट्रॅफिक सोडली त्या टायमार पणजी साकून एकटो भुरगो जो आसा आपल्या मोटरसायकल घेवन येतालो आनीक ह्या वटेन त्याच रोडाचेर दुसरी बस जी एक आसा ही बस पणजी वचपाक भायर सरली आनीक जेन्ना फादर आग्नेल जो आश्रम आसा थंय पावलो तेन्ना त्या बायकवाल्यान ह्या बसीची टक्कर जाली आनी ह्या बायक उजो पेटोवन तो भुरगो थंय लासोन मेलो। खरें दुर्दैवी, आंगार काटो शिरता आनीक हेचे खातीर सद्याक जेन्ना आमी स्थानीक लोकांक विचारले त्या टायमार तेणी सांगलें की हांगा कसली सायन बोर्ड नासलो, हांगा तेणी वन वे रोड बंद करता म्हणून परमिशन घेतला काय ना म्हूण तें सुद्दां कोणाक खबर ना आनीक हेजे खातीर हो जालो। म्हणटकीर हांगा असली जेन्ना काम करता तेन्ना सायन बोर्ड जे आसा ते इम्पॉर्टंट आसा। आज ह्या एक सायन बोर्डा खातीर ह्या भुरग्याचो जीव गेलो। हांगा खंय तरी थंय ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आसूं जाय, ट्रॅफिक पुलीस आसूं जाय, जेन्ना असले रोडाची काम करता त्या टायमार असली खंय तरी कितें तरी आसूं जाय, पूण हांगा कांय ना आनी हो इन्सिडंट हो राती जालो। हांगा जाता एक कितलोसो वेळ थंय ट्रॅफिक जी आसा ही जाम जावन उरली आनी आमी मागतात PWD ऑथॉरिटी कडेन की तुमी जेन्ना PWD ऑथॉरिटी काम करता या काम कोणाक कॉन्ट्रॅक्टर दिता थंय प्रॉपर सायन बोर्ड मारची म्हणून मागतात, ना जाल्यार अशें करून एक्सिडेंट जाता आनी लोकांले जीव वतात। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, रमेश नायक राउत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।